राष्ट्रीय शैक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळावरवी सादर असा कार्यावळ न्हंय वाटावली. श्रिया एका ल्हान गावान रावताली. गावांतल्यान एक न्हंय व्हांवताली. तिचे तडेर ती आपणालो चडसो वेळ इश्टा वांगडा खेळूंक वा नुस्तें गरोवंक सारताली. एक दीस न्हंये तडेर खेळटना श्रियाक न्हंयेंत काय विचित्रशें दिसलें. आबा, हे न्हंयेन कितें व्हांवता? बाय, फॅक्टरी आपणालो कोयर न्हंयेंत व्हांवयतात. कसलो कोयर? उरिल्ल्यो वस्तू जांचो वापर जायना त्यो फॅक्टरी न्हंयेंत सोडटात. ओ, हाका लागून न्हंयेचें उदक हळशीक जाताच. वांगडाच न्हंयेंत रावपी नुस्तीं आनी हेर जनावरांची जिणूय कठीण जाता. आनी हें उदक पियेल्ल्यान लोकूय पिडेस्त जातात. तर आमी फॅक्टरी लोकांक सांगुया तांणी आपणालो कोयर न्हंयेन उडोवचो न्हय. ते आमचें म्हणणें कित्याक आयकतले बाय? पूण आबा, अशे तरेन आमगेली न्हंय आनीक चड हळशीक जातली. हांव वाटायतलें आमचे न्हंयेक. आमी न्हंयेचें उदक हळशीक जावपा पासून वाटोवचें पडटलें, नाजाल्यार सगळें नुस्तें मरतलें आनी आमी सगळीं पिडेस्त जातलीं. पूण आमी कितें करूंक शकतात? आमी गांवच्या सगळ्या लोकां लागीं उलोवन तांची मजत घेवंक शकतात. हय, चल सगळ्यां लागीं उलोवया. कोण थंय? हांव श्रेया. न्हंयेचें उदक खूब हळशीक जाता. मागीर हांव हातूंत कितें करूं शकता बाय? एक फावट म्हजें म्हणणें तर आयकात. कोणेच आमचें म्हणणें आयकलें ना. आतां आमी कितें करतलीं? हांव न्हंय हळशीक जाल्ली पळोवंक शकना. हांव कितेंय तरी करतलीच. याद जाली, दीदीन सांगिल्लें पत्र बरयल्ल्यान बदल येता. मानादीक मुखेल मंत्री. गांवांत आशिल्ले फॅक्टरीच्या कोयराक लागून न्हंयेचें उदक प्रदूषित जाता. आमी सगळीं न्हंयेच्या उदकाचेर निबून आसात आनी ह्या प्रदूषित उदकाक लागून आमचो गांव त्रासांक तोंड दिता. तुमचे लागीं विनवणी आसा. आमची न्हंय वाटोवंक आमची मजत करची. दिनवास. म्हाका आस्त आसा हें पत्र बदल नक्कीच हाडटले. ल्हवू ल्हवू गांवचे लोक बरे ना जावंक लागले. काका, थंडी आनी जोराचे वखद दी. आगो बाय रचना, कोण बरो ना तुगेल्या घरांत? नमस्ते काका. नमस्ते. ऋषभ बरो ना. कितें नाका आशिल्लें खाल्लें ताणें? ना काका. मागीर? दोतोरान सांगला हें सगळें दूषित उदक पियेल्ल्यान जाला. अशें? तुका खबर आसा, फाटल्या कांय दिसान गांवचे कांय लोक हें दूषित उदक पियेल्ल्यान पिडेस्त जाले. आमी पयलींच श्रेयाले म्हणणें मानूंक जाय आशिल्लें. आतांय वेळ जावंक ना. न्हंयेचें दूषित उदक पिवन पुराय गांव पिडेस्त जाता. न्हंयेक वाटावप कितलें गरजेचें तें आतां आमकां समजलां. आतां आमी तुका सांगात दितले श्रेया. बरें आसा, तर आमी सगळे मेळून सयांचें अभियान सुरू करूया. न्हंयेक वाटायात. सरपंच बाब, हे घेयात आनी आमची न्हंय वाटोवंक आमची मजत करात. हाड दी बाय दे. हा. फॅक्टरीचेर नेमांक पाळो दिवंक नाशिल्ले खातीर दंड घालतात. वांगडाच न्हंयेतलो कोयर निवळ करूंक मशीन लावपाची परवानगी दितात. आदेश मेळटाच फॅक्टरीच्या धन्यान गांवांत हळशीक उदक नितळ करपाचें मशीन बसयलें. रोखडोच न्हंयेंत व्हांवपी कोयरूय निवळ जालो. आमी उतर दितात, फॅक्टरींतल्या कोयराचो सारके तरेन विलो लायतले आनी न्हंयेचें उदक प्रदूषित करचे नात. आबा पळय, न्हंय नितळ जाली. म्हाका तुजो अभिमान आसा श्रेया. आमचे न्हंयेक तुवें वाटायलीच. निकतीच तुम्ही आयकताली राष्ट्रीय शैक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण मंडळावरवी सादर केल्ली कार्यावळ न्हंय वाटावली. अणकार आणि रिकॉर्डिंग पालो क्लॅपर एंटरटेनमेंट वरवी. कार्यावळ समन्वय प्रोफेसर उषा शर्मा. शैक्षणिक आधार याचना गुप्ता.